बेतूल ओएनजीसीच्या सुवातेर उजो लागिल्ल्यान भयाचे वातावरण निर्माण जाला। भारत ऊर्जा सप्तकाचे काम सुरू आशिल्ल्या थळार तात्पुरत्या शेडांत उजो लागलो। उजो पालोवपी दळान सुवातेर धाव घेवन उजो आटापांत हाडपाचे यत्न केले। आज आमी आसा ते बेतूल आसात आनी बेतूल ओएनजीसी आमच्या फाटल्यान तुमकां दिश्टी पडटा। ह्या ओएनजीसीचो एनर्जी वीक जो आसा वो येत्या म्हयन्याक जावपाचो आसा आनी त्याच बरोबर हांगा आमचो प्रायम मिनिस्टर मोदीजी वो हांगा येवपाचो आसा आनी तेज्या खातीर ह्या एनर्जी विकाचे जे इनॉग्रेशन आसा हें तेज्या खातीर जातलें आनी हेजे खातीर हांगा मोठ्या प्रमाणात कामां जीं आसात हीं कामां चालू आसात। आनीक अशें जी काम आसा हें चालू करता आसतना व्हडली हॉलाचें हांगा खंय तरी वेल्डिंगाचें काम चलतालें ह्या हॉला खातीर एनर्जी विकाच्या, तर थंय तेन्ना खंय तरी किट्टी पडली वेल्डिंग मारता आसतना आनी त्या किट्टीचेर सगळो उजो लागलो आनी ह्या हॉलाची बरीच ती नुकसाण जी आसा ही हॉलाची जाले कडेन आसा। एक खंय तरी रोखडीच जे कुंकळे फायर ब्रिगेड जी आसा ही थंय पावली, तेज नंतर मडगोच्यान फायर ब्रिगेड जी आसा ह्या ओएनजीसी पावली, म्हणटा हेजे वयल्यान कळटा की कितलो उजो मोठ्या प्रमाणात हांगा लागले कडेन आसा म्हणटा। आनी आमकां जें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळां त्या प्रमाणे हांगा 4 ते 5 जाण वर्कर्सचें काम करताले, तेय मायनर इंजर्ड जाल्या म्हणून हांगा काम खुबशे करताले, पूण तितूंतले 5-6 जाण जे आसात हे मायनर इंजर्ड जाले कडेन आसात। बदल डंपर असो धुवर जालो न्ही, सामकें काळें जावन पडलें। आमी भिले हांगा हे कितें जालें काय म्हणून, आनी हेमी म्हाका दिसता तेंचे सेफ्टी बिफ्टी कांयूच ना, इतलो धुवर न्ही आख्खे काळे जावन पडले। आनी अशें दिसलें की तेमी आतां बाबा ओएनजीसी आतां इतलें काम करता की फायर ब्रिगेड पयलें काय ना, मडगांवच्यान ते खंयच्यान फायर ब्रिगेड येवन ते उज्याचेर कंट्रोल हाडला। इवन आतां लोक कितलो कामां आहा, 1,500 वयर लोक कामां आहा, तेमकां सेफ्टी कितें तरी जाय न्हू, आनी ते अशें तर जाय जाल्यार आमकां भिरांत येता ही आतां गांवांक कितें तरी जायत जाल्यार। गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार।